हो पक्ष गोव्यान म्हाका दिसता 2012 पर्यंत सुरू आसा आनी तेच्या उपरांत जर तुमी प्रत्येक वर्साच्या वर्सा जर पळयलें त्या वेळार एल्विस गोम्स आसलेले म्हणा अध्यक्ष किंवा त्याच्या नंतर आनीक कांय अध्यक्ष आसलेले बरेचशे ऑस्कर रिबार आसलेले अशे बरे लोक आसलेले आनी ताका लागून पक्षाक एक वेगळें अस्तित्व आनी एक वेगळी आयडेंटिटी आसलेली. पूण तुम्ही पळयलें हे प्रत्येक मनशान काही वेळा नंतर सोडत गेले, रिजायन केलें थोड्यांनी आनीक कितें कारणांक लागून भायर सरले अशें हें चलत गेलें. आनी तेच्या नंतर मागीर अशें जालें की आतां जर तुमी जर लागीं येवन पळयशात, कारण इतके जे बरे मनीस जे राजकीय एक्चुअली म्हणजे पॉलिटिकल एस्टॅब्लिश लोक न्ही, ते एक कितें तरी वेगळे जावचे गोव्यान अशें म्हणून जे राजकारणान आयले ते लोक सोडपाक गेले, कारण ताका ते पटना जालें. आम आदमी पक्षाचे जे कार्य पद्दती आसलेली ती पटना जाली आनी ताका लागून तेंच्यांनी सोडलें. म्हणून आतां जर ऑफ लेट जर पळोवपाक गेलें की प्रत्येक गोंयकाराचें हें प्रत्येकाक खबर आसा, ज्या गोंयाचेर प्रेम आसा, गोंयकारांचेर प्रेम आसा आनी गोंयचें अस्तित्व टिकोवन उरचें म्हणून जो प्रत्येक गोंयकार आयज झडटा त्या प्रत्येक गोंयकाराक अशें दिसता की ज्या पद्दतीन सध्या सत्ता चल्लेली आसा आनी राजकीय प्रवास जो सत्तेंतल्या पक्षाचो चल्लेलो आसा तो खंय तरी चुकीच्या पद्दतीन चल्लेलो आसा आनी त्या खातीर जे विरोधी पक्ष आसा ते सगळ्यांनी एकठांय येवन त्याच्या विरोधान लढचें हे प्रत्येक गोंयकाराचो एक भावना आसा. तुम्ही पळयतात GNH.